राष्ट्रीय म्हामार्ग 66 महाखाजन धारगळ ते पत्रादेवी चलपी कामाची आमदार प्रवीण आर्लेकरान पळोवणी केली. कंपनीच्या इंजिनियरांक घेवन थळाव्या आमदारान रस्त्याची पळोवणी केली आनी जी कामां अर्दवट दवरल्या ती पावसा पयलीं करची म्हूण आर्लेकरान सांगलां. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. आयज जीएनआर कंपनी कडेन हांव तेंच्या इंजिनियराक घेवन येयल्लो आसा, कित्याक हे सर्वीस रोड ना हे पयलीं आमकां खबर आसलें, सर्वीस रोड नासले हांगासर, करूंक ना म्हणून. ताका लागून आयज तांकां घेवन हांव जितले पळय हांगासर सर्वीस रोड ना आनी खंयसर जंक्शनार हेंच्यांनी प्रॉब्लम जाता, एक्सिडंट पण जाता. आतां ह्यो जंक्शन आहा तर मेन हांगासर खुबशे एक्सिडंट जाता. हो धारगळे आमी दोन खांब्या कडेन आहा, ह्यासर चड एक्सिडंट जाता हांगासर. ताका लागून हांवें तांकां रिक्वेस्ट केल्लो आहा, जाता तितले अर्जंट हांगासर तेंच्यांनी रबरचे ते स्पीड ब्रेक घालचे हांगासर आनी तेंच्यांनी सांगलां, जाता तितले बेगीन आतां ते घालून दितले. प्लस तांकां सायन बोर्ड मारूंक लायला हांगासर. तसलीं कामां खंयसर आमकां पयलीं एक्सिडंट जातात पळय हांगासर, ते म्हाका जाता तितले बेगीन हे जी कामां आहा पळय अर्जंट, ती कामां करून दिवंक जाय ही कामां. तशेंच आतां हे सर्वीस रोड आहा, थोडे सर्वीस रोड तेंच्यांनी करून तशेंच दवरलेले आहा. ताका तेंच्यांनी अजून डांबर पासून घालूंक ना, ते बेश्टेच करून दवरलेले आहा. तांकां हांवें सांगलां, पावसा पयलीं हे जाता तितले ते हॉट मिक्स करून दिवचे. आनी तेंच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केला की एंड ऑफ एप्रील जितले पळय सर्वीस रोड तेंच्यांनी केल्ले आहा पळय, ते थिंगासर तेंच्यांनी हॉट मिक्स करून तेंच्यांनी दिता म्हणून सांग. कित्याक जे त्रास आमी पेडणेकार सोंसतात पळय, आमी जे थिंगासर तेंच्यांनी सर्वीस रोड करून दवरलेले आहा, ते आमच्यो गाडयो हांगासर लोकांच्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा. लोकांच्यो गाडयो डॅमेज जातात, ताका लागून ते म्हाकाय खबर आहा. हांवूय हांगासर पेडण्यान सगळ्या सर्वीस रोडाक, सगळ्या रोडांचेर हांव भोंवता. ताका लागून म्हाका जा ही चड जाण आसा. हांगासर पेडणेकार, आमी पेडणेकार हांगासर आमकां खंयसर आमकां कितें प्रॉब्लम आहा ते म्हाका खबर खबर आहा. ताका लागून आयज हांव भायर सरलेलो आहा हांकां घेवन, पीडब्ल्यूडीच्या सगळ्या मनशांक, आनी हांव तांकां खंयसर खंयसर कितें रोडाचे प्रॉब्लम आहा पळय ते तांकां दाखयता. आता वारखंड जंक्शन, वारखंड जंक्शन रेल्वे पूल हांगासर उड्डाण पुला ना, ते केन्ना करतले? जवळ जवळ हायवे रेडी जाला, केन्ना करतले थंय उड्डाण पूल नाका क्रॉसिंग करताना? सगळे करया. आतां निकतोच आमची एंट्री जाल्ली आहा. आतां तांकां घेवन हांव, तुमकां दिसता आतां तुमकां हांव इतले फास्ट तांकां घेवन आतां हांव हांव स्वता घेवन तांकां आतां पळयता आनी तशीच कामां म्हाजी चलतली, कित्याक हांव हांगासर तांकां घेवन अशीं कामां करून घेतलो.